आनी हो लोड जो पळय आसा न्ही आमचो खंयचो दर्या कडेचो लोड जो पळय आसा आनी लोक आतां हळू कितें जाल्ले आसा की हांगासरल्यान हें करता. हांव तुमकां एक सिंपल सांगता की होम स्टे पळय आसा पळय न्ही, होम स्टेक आतां डिमांड येयल्या. कोण येता पळय न्ही मनीस तो होम स्टे रावता आनी तो कितें करता, तो हॅप्पी आसता. कित्याक लागून ताका तें फ्रेश ऑक्सिजन मेळटा, ताका तें झाडांचें कितें आसा सगळी ग्रिनरी मेळटा. खुबशे ताका तें सांगता तुका पक्ष्यांचे आवाज बिवाज ते हांगा मेळनात तुमकां. हांव तुमकां एक म्हणजे मोटेपण सांगना, म्हणजे घरा कडेन जर तुमी येयले जायत न्ही सकाळचे येयले ती सगळीं शेवणीं बिवणीं येवन भायर बसता, म्हणजे घरान सुद्दां येता. तांकां गॅरेंटी आसा म्हाजी कितें म्हणून हो गणेश गांवकार तेजी फॅमिली आमकां कांयच इजा करचें ना म्हणून. केन्ना येता सांगा म्हाका पळोवपाक, कळ्ळें तुका. येता तांकां हें आसा, तांकां विश्वास आसा. ते कित्याक लागून विश्वास डेवलप जालो तो सांगता तुमकां हांव. तांकां उदक मेळनालें तें लागीं, कितें उदक मेळनालें तांकां लागीं. तें उदक तांकां मागीर आमी उदक दवरिता तांकां शेवण्याक त्या आनी तें उदक तापता म्हणून तें मागीर सावळेक दवरप. कित्याक तें उदक तापलें जाल्यार चोंच घातली न्ही भितर तांकां तें घालपा जायना. हें थोडेशें आमी सगळ्यांनी जें पळय आमचें सरावंडींग पळय आसा पळय न्ही, नेचर आसा तें सांबाळपाचें जर केलें जायत त्या दृश्टीकोनांतल्यान ह्या विचारांनी हांव तें करपाचें ठरयलां. त्या खातीर तुमचे थोडेशे प्रश्न एकदम हाय लेवलाचे आसा ते इल्ले मातशे फाटीं दवरया, ते मागीर केन्ना विचारा.